शुभ वार्ता. Mark Avasva 12, World 18-27. त्यावेळी साधुसेव जिवंत कोण ना म्हणताले ते जेसूसाशी येऊन असे सवाल करूंक लागले. मेस्त्री, मोइसेन आपल्या कायद्यान आमकां अशें बरोवन घाला, एकल्याचो भाव मरतना आपणाक भुरगें नासता आपले बायल सोडून वचत जाल्यार सरल्याच्या भावान ताचे विधव बायले लागीं लग्न जावन सरल्या आपल्या भावाक संतत उत्पन्न करी जाय. तर 7 जण भाव आसले. मालगडो एक स्त्रिये लागीं लग्न जालो आनी भुरगें नासतना मरण पावलो. दुसरो तिचे लागीं लग्न जालो आनी तोय भुरगें नासतना मरण पावलो. आनी तिसऱ्यानी तशेंच केलें. उपरांत एकल्या फाटल्यान एकल्यान 7 भाव पर्यंत तिका लग्न करून घेतले. तेय एकेकली भुरगें जालें ना. शेकी सकटा फाटल्यान ती स्त्री मरण पावली. तर मेल्ल्यांच्या जिवंतपणा दिसा ती कोणाची बायल जातली? ते 7 भाव तिचे लागीं लग्न जाल्ले न्हय? जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना. देवाचे समर्थे विशयान ती कळीत ना. देवानच तुमी घट्ट जावन पडल्यात न्हय? मेल्ल्यांतले जिवंत जातस दादले तशे स्त्रियो सर्गींच्या आंजा बरी जातली. देखून तांकां लग्न आसचें ना. आनी मरण पावल्ले जिवंत जातात म्हणले विशयान मोइसेच्या ग्रंथांत जळत्या बोल्या विशयान बरोवन आसा. तें तुमी वाचूंक ना कितें? थंय देव मोइसे लागीं उलोवन म्हणटा, हांव देव अब्रामाचो, देव इजाकाचो आनी देव जाकोबाचो. जिव्यांचो देव तो, मेल्ल्यांचो न्हय. देखून तुमी पुर्ते चुकोवन पडल्यात. नियाळ. काजारी बेस दादल्यान आनी स्त्रियेन एकामेकाक सांगातपण दिवचे खातीर घडलो. काजारी संबंध दैवीक तरी तो संवसारी जिविताक लागू जाल्लो. मनांतय तो संबंध तुटलो. आनी नव्या जिवितांत नवी रचना जावन आमी जियेल्यात म्हणले सत जेजू कळीत करता.